गोंयांत गुन्यांवाच्यो एक एक तरा, मायनरांच्यो 5 केशी एकाच दिसा. फातोड्ड्यां 2 किडनॅप, कोलवाळे बलात्कार, कुडतरे अल्पवयीनाक उडयलो बांयत, बायणा डस्टबिनांत भुरगे. 5 पिलर्साच्या डॉमनिकाची धर्मांतरा क्रायम ब्रांचीक पुलीस पुरावे उचलूंक बिजी. शिवोले इगर्जेक खर पुलीस बंदोबस्त, अर्थ पुरवण बंद, कांय जाण करता डॉमनिकाची वकिली. गोवा बोर्डाचो 10वेचो निकाल 92.75%, 93.91% चलयो, 91.62% चले पास. निकाल पत्रिका 3 जूनाक डावनलोड. मोपा विमानतळार भरती जाल्या ते सगळे पेडणेकार स्वता व्हेरीफाय केला. मुख्यमंत्री म्हणटा साखळेची भरती चल्ल्या म्हणटा तो आरोप सारको न्ही, ताका असली संवय ना. केंद्रात मोदी सरकाराक 8 वर्सां, गोंयांतूय 4 ते 14 जून मजगती गरीब कल्याण संमेलन, 40 मतदारसंघांनी आमदार मंत्र्यांच्यो कार्यावळी. म्हापशा फातोडेर गोळीबार, सुवाते वयल्यान लायव्ह बुलेट खाली शेल मेळ्ळें. पुलिसांनी जेम्स डिसुजा सयत तिगांक घेतले ताब्यांत, मात जेम्साचेर पुलिसांची फुडें कांयच हालचाल ना. अयोध्येत राम मंदिराच्या गर्भकुडीची घाली बुन्याद, मंत्रोच्चाराच्या घोषात मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथान बसयलो बुन्यादी फातर. 20 बाय 20 फूट गर्भकुडीचे काम सुरू. खून करपाचो प्रयत्न केला म्हूण अंजुना पुलिसांनी एकल्याक केलो अटक. आसगांवच्या डेजमंड अल्वारिसान असलम मर्चंटाचेर फुलां काडपाच्या वादा वयल्यान कोयतो घेवन केलो हल्लो. कोलवाळे पोलिसांनी बनावट तांत्रिक बाबाक अल्पवयीन चलयेचेर बलात्कार केशीत केले अटक. तांत्रिका कडेन एकमत आशिल्ल्याचें दिसून आयिल्ले अल्पवयीन चलयेचे आवयकय अटक. 2 म्हयने चलपी हर घर दस्तक कोवीड वाशीनीकरणाच्या मोहिमेची दुसरी महाआवृत्ती देशभर सुरू. सरकारान 5 जूनाक जाहीर केलो टिका उत्सव. अदानी इंडियन ऑयल गॅस कंपनीन रस्तो केलो डॅमेज, कॉन्ट्रॅक्टराक अटक करचो म्हूण मुरगांवच्या आमदाराची मागणी. बायणा कोयराच्या डस्टबिनात निकतेच जाल्ल्या भुरग्याक प्लास्टीक पोतयेंत घालून उडयल्ले मेळ्ळे. कोयर एकठांय करपी मुरगांव नगरपालिकेच्या कामगाराक मेळ्ळे. भुरग्यान जीव सोडिल्लो. गरीब कल्याण संमेलनाक मानाचो सोयरो म्हूण आमंत्रण दिवंक ना म्हूण दक्षिण गोंयचो खासदार फ्रांसीस सार्दीन बेजार. एमपी आनी मतदारांचो खंय अपमान. बीसीसीआयचो अध्यक्ष सौरव गांगुलीची राजकीय इनिंग आतां सुरू. बीसीसीआय सोडटा, नवे कितें तरी करूंक सोदता, लोकांक खूब आदार जातलो, गांगुलीचे ट्वीट. पट्टीदार फुडारी हार्दिक पटेल बीजेपीत, फाटल्या म्हयन्यांत सोडिल्ली काँग्रेस, नवो अध्याय सुरू करता. प्रधानमंत्री मोदीचो शिलेदार, हार्दिकाचे सकाळी ट्वीट, दनपारा बीजेपीत एंट्री. कुडतरे एक वेगळीच केस आयल्या उक्ताडार. 13 वर्साच्या अल्पवयीन चल्याक खोल बांयत उडयला म्हूण मायणा कुडतरे पुलीस स्टेशनार कागाळ. चलो क्रिटिकल, आरोपीक अटक. Playback singer Krishnakumar Kunnath KK संवसाराक अंतरलो. कोलकाता कार्यावळीक गेल्ले कडेन केके सोंपलो. फाल्यां पोस्टमार्टम रिपोर्ट. यूजी प्रवेशा खातीर आतां डीएचई पोर्टल उक्ते. सुमार 4,500 अर्ज आयल्यात. प्रवेशाची पहिली फेरी 20 जून मेरेन उक्ती. नोडल अधिकारी डॉक्टर महादेव गावसान केले जाहीर. मार्केट नेगेटिव्हार उक्ते. सेन्सेक्स पडले 200 पॉयंट्सांनी 55,000 वयर उक्ते. निफ्टी 16,000 मायज. जम्मू काश्मीराच्या शोपिया जाल्ल्या स्फोटान 3 जवान जखमी. जम्मू काश्मीर पुलिसाच्या म्हणण्या प्रमाण खाजगी वाहनांतल्यान हो स्फोट जालो. जखमी सैनिकांक दाखल केल्यात हॉस्पिटलांत.